फाटल्या कांय दिसांसावन देशभर व्हडा प्रमाणांत पावस पडटा. केरळांत पावसाचेर जाल्यार सांवार आयला. पावसाक लागून मंगळारा सकाळीं केरळांतल्या वायनाडांत पालसणां कोसळपाच्या घडणुकेंत मरप्यांचो आंकडो आतां 360 पावला. आयतारा लेगीत पालसणां कोसळून परिणाम जाल्ल्या वाठारांत बचाव कार्य चालूच आशिल्ले. चिखलांत अडकल्ल्यांचो सोद आधुनीक रडार ड्रोन वापरून करतात. थळावे लोक अजूनय कांय जाण बेपत्ता आसात अशी म्हायती दितात. हे फाटभुंयेर सोद ऑपरेशन चालू आसा. भुंयकाम जाल्ल्या सुवातेर वेगवेगळ्या प्रणालींचे 1300 कर्मचारी काम करतात. राज्य सरकारान पुनर्वसन येवजण जाहीर केल्या आनी पिडेस्तां खातीर नवी घरां बांदून दिवपाचें जाहीर केलां.